सुसुवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी उर्बे करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिविताचे बेसावानी उर्बे करतलो जेजू संगी रावो येया तुमी गावो तांचे संगी जियो येया करपा सोडो जेजू संगी रावो येया तुमी गावो तांचे संगी जियो येया करपा सोडो मोग करो दय सोडो मोग करो दय सोडो येया तुमी ताच्या पांयां पडा येया तुमी ताच्या पांयां पडा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी उर्बे करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी उर्बे करतलो जेजू संगी सोलो तासो फाटला करो ताच्या वेंगेक आसो तासो अस्त्र सोदो जेजू संगी सोलो तासो फाटला करो ताच्या वेंगेक आसो तासो अस्त्र सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पांयां पडा येया तुमी ताच्या पांयां पडा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी उर्बे करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी उर्बे करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवय आसो जेजू दही मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आज आमी एक दैवी कुटाम जावन सांगाता मेळ्ळ्या आणि ह्या भावा रोहनाच्या आणि वेलिडाच्या संतोषांत आणि तांच्या कुटुंबादारांच्या संतोषांत आमी भागीदार जाल्या मात्र न्ही हो संतोष ती जेवणांत वांटून घेतात पूण तांच्या समय हो संतोष आमी वांटून घेता एका दिसाक पूण सोम्याच्या जेवणांत आमी संतोष वांटून घेता जितले फावटी आमी त्या जेवणांत भाग घेता तितले फावटी देखून हो संतोष आमकां कितें म्हूण समजता तरी सोम्याच्या जेवणांत आमी जरसो संतोष कितें म्हणल्यार आमी समजून घेवचो आनी तो सदांच उरचो संतोष बाळसो संतोष तो संतोष जोडच्या खातीर ह्या सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावंक हांगासर आमी आयल्या देखून ह्या जेवणांत भाग घेवंक आमी फावो गी म्हणल्यार आमकां विचारलें कित्याक आज देवाच्या उतरां मुखांत आमकां समजतलें ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमी भागीदार जायचे तर कसले नेसान आमी नेसात जाय संवसारी जेवणांत आमी भागीदार जाता आसतना कसली नेसान नेसून आमी येता त्या जेवणाक सारकें कळीत आसा देखीन ह्या सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावंक ती आत्मीक नेसान पवित्र नेसान आमी नेसल्यावंक गी म्हणल्यार आमकां विचारया ती नेसूंक ना तर आज आमची पातकां जेजू म्हाका वळखून घेवया आनी ह्या जेवणांत भाग घेवंक आमकांच आमी तयार जावया मात न्ही ह्या फुडां त्याच पवित्रपणांत सदांच ह्या सोम्याच्या जेवणांत
आमी भाग घेवंक ताजी कृपा मागया आनी म्हणया हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायटांत हारून आनी बरें सोडून ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अवकार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या शास्त्रां देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पुद्यो दादी आमचे काकलोत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत Krista kaplot Krista kaplot Somia kaplot Somia kaplot देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया हालेलुया आमेन आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा गोविंद ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या बोमुगळ बापा तुझ्या पुता जेजू ह्या संवसाराक धाडन त्या सर्गीच्या जेवणाक तुवें आमकां तयार केलाय वय ताजें मांस आनी रगत ह्या संवसारांत आसतना ताणें आमकां दिवन आत्मीक खान जावन तेंच उतार आज आमकां दिवन ताणें आत्मीक पोशण दिवन आज तुज्या एकवटान दवरलां देखून ह्या पोशणा मुखांत आनी चड आनी चड तुज्या त्या सर्गीच्या जेवणांत बगीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे दमदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वासा अध्याय 5 वोळ 30 आनी 4 तावन 40 आनी 2 पर्यंत Acts chapter 5 verses 34 to 42 तो वोळ तांचे मदलो गमायेल नांवाचो एक फारिसेव निती सभेंत उठून उबो रावलो सोमेस्त लोकांक म्हणटा तसलो एक नियमशास्त्री तो दमदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें उपरांत सभेघरा लागीं तो असो उलय लागलो इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशाक तुमी कितें करचार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया थोड्या काळा आदीं थेयोदास नांवाचो
कोण एकलो उठुल्लो ते तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चडुनी 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. पूण ताका लगट काडटस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपोडले आनी सगळे नाश जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले. ताकाय जिवीशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापळ जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशांतावन अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचे वय जाल्यार ते बोंगून वेतले, पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचे ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजले बरी जायत. गमाइयेलान सांगल्याक सभेचे सांदे ओपले. तरी पूण तांणी दमदुतांक भितर आपून तांकां जरबदान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वसूंक सोडले. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद बोगचे बाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेकून दमदूत संतसान बरोवन निती सभेतावन पाटी परतले. आनी दिसान दीस देवळान आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी कोबार परगट करचे काम ते करीत रावले. देवाचे उतार हें. देवाचे उडोपकार. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझो सर्वांना भक्ती दियाया. तुझी नियमा उर्बे हांव पाळटा. तुझे सर्वोपदेश हांव ते पाळटा. सोम्यातांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळी 1 तावन 15 पर्यंत. John's Gospel chapter 6 verses 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दीस लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास अशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. फिलिपाक पारकुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशिनात. तो ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगे लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले.
तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरनीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माशल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातास 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें असर हें पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी उसो आसा तो प्रवादी वस्सू जाय हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजू कळिल्लेंच तो एकलोच फोडून परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता, ते सखड ददोशी जेवले. कित्याक जेवण तितलें बरें आसलें वय मू. परच्या बुधवारा 15 तारखेर बरीत रितीन आत्मीक रितीन ह्या दोन्ही दैवी कुटुंबाच्या सांद्यांनी आमच्या रोवानासो आनी वेलिडासो लग्न उत्सव तांणी मांडून हाडिल्लो. आनी हांगासर आमची वाडावळीची रिती जावन आसली. आमकां हर एकल्याक आपोवणें आसलें, पूण हांगासर आमी सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावन आशिल्ल्या. आनी आमच्या भावा आंद्रूक एक विशेश आपोवणें आशिल्लें. न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक भलायकी मागूंक, बरें मागूंक. पूण सोम्याक समर्पीत जाल्ले आमी ह्या कामांत हांव भायर वचना म्हणलें सगळ्यांक कळीत आसा देखून. हांवें सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या भावा लॅन्सीक उलो दिलो आनी ताका धाडलो भावा अंद्रूच्या जाग्यार. आनी ताणें बरती 10 मिनटां भर देवाच्या उतरांच्या उल्यांनी तशेंच दोनी कुटुंबांक तशें आयिल्ल्या सैऱ्यांक समजोवच्या रितीन, मानवच्या रितीन आनी तांकां बरेंपण जावच्या रितीन ताणें बरें मागलें मात्र न्ही. वोर थंय माटवांतच आसा, पूण ताणें बरें मागिल्लें तें म्हज्या मोबायलार ताणें धाडणी दिलें. आनी ताका हांवें बरें केलें बाबा, तूं न्ही पवित्र आत्मान तुज्या मुखांत उलयलो म्हणून ताका शाबासकी दिली. आनी थोड्या वेळा उपरांत आनी एक व्हिडिओ म्हाका आयलो. हांगाच दैवी कुटुंबाच्या भावान म्हाका फॉरवर्ड केलो एक व्हिडिओ. कशें ही आमच्या आत्मीक कुटुंबाचे सर सांदे भाव भयणी ते डिवायन बायला घडिल्लीं तिंगी सर खंतरांक घालून सांगाता मेळोन थंय ह्या व्हंकलेच्या आनी न्हवऱ्याच्या संतोशांत आनी तांच्या दोनी कुटुंबाच्या संतोशांत भागीदार जाल्ले हांवें पळयलें. सोम्याक हरसून, बापाक हरसून, पुताक हरसून, पवित्र आत्म्याक हरसून, हांसून नासून तांचो संतोश एकामेका सगळें वांटून घेवचें हांवें पळयलें. आनी हांवें सोम्याक अर्गां दिली. पळयताना हांव आनीक संतोश पावलो. कित्याक म्हळ्यार ह्या संतोशांत, ह्या धाबाजांत, मात ह्या संभ्रमांत कोण ते हजार आसलीं ती कशें न्हेसोन आसलीं म्हणलें हांवें पळयलें. कित्याक तशें न्हेसोन आसलीं म्हणलें सवाल म्हज्या मतीक उदेलें. कित्याक व्हंकल आनी न्हवरो बरीं करून सोंपतात, बरें करून न्हेसोन तांचो भितरलो संतोश भायल्यान ती व्यक्त करनासात. तशें म्हणटाना बाबा लॅन्सीनी बरें सांगलें, तांची सोबाय वर्णन वेलिडाची आनी रोहनाची सोबाय भांगाराची न्ही, ह्या मोतयाची न्ही, तांची सोबाय खंयची भितरल्या व्यक्तित्वाची म्हणून उतार काण दिले. तुजी सोबाय भितरल्या व्यक्तित्वाची जाताना तुजी भायली सोबाय वाडटा आनी सडटा भाव भयणीनो. आनी ती सोबाय आमी पळयता ह्या दैवी कुटुंबाच्या ह्या दोगांय भुरग्यांतय. आनी तीच सोबाय हांवें पळयली, तो संतोश थंय आशिल्ल्या आमच्या दैवी कुटुंबाच्या हेर भावां भयण्यांतय. पण म्हाका एक सवाल उदेलें,
तस्सो संतोष बाबा रोहाना सांगता वेलिडा सांगता आम्ही वांटून घेतलो तस्सो संतोष तो जेवणात भागीदार जाल्लो संतोष त्या कार्यांत भागीदार जाल्लो संतोष कित्याक सदां काळ हर एक दीस उराणांगी म्हणलें सवाल म्हाका उदेलें. तस्सो सोबाय तसो संभ्रम तसो उल्हास तसो संतोष सोम्याच्या जेवणात आमच्या थंय कित्याक दिसानांगी म्हणलें सवाल म्हाका उदेलें. आणि एक तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता, आतां तांच्या लग्ना जेवणाचो मात्र न्ही, खंयसरी लग्न जाताना आज तुमी पळया त्या लग्ना जेवणात कितें सक्कड आटापून आसा. पेज आनी चटणी मात्र वय मू, पेज आनी चटणी मात्र गी, ह्या शीतांनी मसले कडी मात्र गी, ह्या पेजांनी कितें पल्ल्या रांदय मात्र गी, विविध विविध पक्वान आसात थंयसर. एक बोगा दोन बोगा तीन बोगांनी मात्र न्ही जायत्या रितीन आयिल्ल्यांक ददोशी करच्याक. कोणाक दुकोर रुसाना तांकां कुंकाड, कोणाक कुंकाड रुसाना तांकां बोकरो, कोणाक बोकरो आनी कुंकाड आनी दुकोर रुसाना तांकां पल्ल्या सस्यहारी म्हणून सगळे आमी कितल्या बऱ्या तरान आमी मांडून हाडटा. कित्याक आयिल्ल्या हर एकल्याक ददोशी करच्याक. आनी दुसऱ्या काजारांनी तुमी पळयतात ती सजावट म्हणटा आमी, सजावट अशी आसता की कितल्या नमनेचे सलाड, कितल्या नमनेचे कितें म्हणटात स्टार्टर्स, कितल्या नमनेची पकवानां, कितल्या नमनेची कितें पुलाव आनी काल बिर्याणी आनी पुराय, कितल्या नमनेची पुराय कितें ते स्वीट्स आनी कितें म्हणटात न्ही कितें जेवल्या उपरांत आयस्क्रीम गी, रसगुल्ला गी. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें? आयिल्ल्या हर एकल्यांनी तांच्या गरजे प्रमाणे तांच्या रुची प्रमाणे वय मग खावन जेवन ददोश जायचे म्हणून. हर एक दीस आसा की तसलें जेवण? हर एक दीस तुमकां तसलें जेवण आसा की घरा? अप्रूप तें मेळचें वय मू. पूण ताच्या किंवा बरें जेवण खंय एका दिसाक न्ही, वर्साक एक फावटी न्ही, ह्या थळार हांगासर हर एका शुक्रार आनी सोनवारा पक्वाना तुमकां तयार करून हांगासर दवरल्यांत. हर एकल्याच्या रुची प्रमाणे कोणाक संगीत जाय तें संगीत, कोणाक गायन करूंक जाय तें गायन, कोणाक देवाच्या उतरांची जानवाय जोडूंक जाय ती जानवाय, कोणाक पवित्र बलिदानांत भाग घेवंक जाय तें बलिदान, कोणाक त्याग करूंक जाय तो त्याग, कोणाक समर्पण करूंक जाय तें समर्पण, आनी कोणाक देवाचो आदर आशिल्लो कृपा जोडूंक जाय ते आराधना वेळार ती कृपा जोडूंक अवकाश मात्र न्ही. हांगासर ह्या आत्मीक जेवणांत पक्वाना पळया खंयसरी ह्या संवसारांत तुमकां तशें मेळचें नात. मेळ्ळ्यार खंय अप्रूप वर्साक एक दोन फावटी आसता, पूण ह्याच जाग्यार हें जेवण, सोम्याचें जेवण, बहुरुचीक जेवण आनी हर एका शुक्र सोमार दिल्लेंच जेवण न्ही, केल्लेंच जेवण न्ही, केल्लेंच मात्र न्ही आसतना तुमकां वाडिल्लेंच जेवण न्ही. आज ह्या जेवणांत आमी भागीदार जावंक आसा. ह्या जेवणांत ह्या जाग्यार आमी जितले फावटी आमी भागीदार जाता तितले फावटी आमचे थंय संतोष, शांती, समाधान, मोग, मायपास, दया, माया, काकलो, जानवाय, गिन्यान, समजोनी, सर्गींची सर देणी आमचे थंय बरोवन येतात भावा भयणीन. आनी ते आमचे आत्मीक सोबाय वाडटाना आपशेंत ह्या संतोशान भागीदार जावच्या खातीर आमची बायली सोबाय दिसतली मात्र न्ही, बायली सोबाय आमी दवरच्या खातीर बऱ्यांतलें बरें न्हेसून पवित्र मुस्तायकी न्हेसून आमी जेजूस अशी येवंक शकतल्या. कीर्तन 29:2 सांगता, Psalm 29:2 कितें म्हणटा ऐका. सरस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया, सरस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया, पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा, पवित्र मुस्तायकी नेसून सरस्पराचे आराधन करा. सोम्याच्या जेवणात तुमकां खरो संतोष आसा जाल्यार कशें तुमी वेलेडाच्या आनी रोहानाच्या त्या लग्ना दिसा तुमी नेसिल्ल्यात, तांच्या संतोशान तुमी भागीदार जाल्यात, ताच्या वानी बरें न्हेसून आत्मीक सोबाय घेवन पवित्रपण घेवन तुमी ह्या जेवणात भाग घेवंक आसा भावा भयणीनो. म्हाका विचित्र दिसलें कित्याक म्हळ्यार आमी त्या जेवणाक चड आमी कितें दिलां, प्रामुख्यता म्हणटा आमी इम्पॉर्टन्स दिलां. पूण आज त्या जेवणाक जेजू इम्पॉर्टन्स दिना भावा भयणीनो. जुवांच्या वांजेलांत वचोन 20:7-20:8 सांगता त्या जेवणाक, संवसारी जेवणाक, त्या पक्वानाक जेजू किंचित
मोल दिना ऐका. जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता, आ. म्हाका तुम्ही सोदतात तुम्ही खुणा देखल्यो देखून म्हाका न्हय. तुम्ही स्वतात खुणा देखली देखून भगार दादोशी जाता पर्यंत तुम्ही उंडे खुणा खेळले देखली देखून. देखून नाही, म्हजी शिकवण आयकल्ली देखून नाही. जेजू म्हणटा म्हाका तुम्ही सोदतात, म्हजी तुम्ही शिकवण आयकल्ली देखून न्ही, हांवें केल्ली अजापां विस्मितां देखून न्ही, हांवें दाखयल्ली खुणा देखून न्ही. तुम्ही म्हाका सोदतात या तुम्ही हांगासर आयल्यात दादोशी जाता पर्यंत दादोशी जाता पर्यंत. तुम्ही उंडे खेळले देखून. दोन हांगा हजर आसलें हांव तुमकां सांगता, तुमकां खरो जेसो मोग आसा जाल्यार जावं पुरो आज ह्या कुटुंबांनी दोनी कुटुंबांनी आमकां कितें उपकार मागला, स्वागत केला देखून हांगासर आमी हजर आसा. तुमकां खरोच जेसो मोग आसा जाल्यार ह्या फुडां सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जावंक कशी वरीस न्ही. आमी आदल्या हप्त्यान बऱ्यांतल्या बरें जेवण जेवल्यान देखून तें जेवण सोमीन दिता, भियेनाकात, केदाळ जाय त्या दाळा तो दिता. पण आमी सोदून जे कोणाक सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो काळो कांताव संकलो सोमिया, उजवाट जो सोमियाक सोदून येजे आमी. थाने दिवचें तें जेवण सोदून येजे आमी. आनी तें जेवण कितें जेजू सांगता, नाश जाता तसल्या खाना खातीर तुम्ही वावरचे न्हय. नाश जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे न्हय म्हणटा. देखून ताणें सांगलें हें जेवण संवसारी जेवणाक जेजू किंचित मोल दिना. नाश जाता तसल्या खाणाक तुमी वावरचे न्हय. वावुरचे न्हय. भगार भगार. वावरा तुम्ही सासनीक जिणेक बाळता तसल्या खाना सासणीक खातीर. जिणेक बाळटा, सासणाचें जिवीत तुमकां जोड दिता त्या खाणाक तुमी ताने जाय या बुके जाय आशे जाय. हें खाण हे खाण मनशा पोत तुमकां दितलो. हें खाण सासणीक खाण जिविताचें खाण तुका कोण दिता. मनशा पोत तुमकां देखून आमी म्हणटा दितलो. सोम्या भुकेन आमी आयले, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोमी आमकां आयच्या दिसा. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां. देखून हें खाण खावंक येताना सेवंक येताना आमी कशें जे माथ्या वचवांजेला वचूं 22:11 आणि 12 सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 22:11-12 सांगता ऐका. सैऱ्यांक पळोवंक ताच्या पयलें 22वा वर्सार वयर कितें बरयलां, लग्न उत्सवाची वपार. लग्न उत्सवाची ओपार जेजू दिता आनी निमाणे तो कितें सांगूंक खुशी व्हरता ऐका. सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आणि थंय लग्नाचे नेसनतलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. लग्नाक संबंध जाले. देखून हांवें तुमकां वडोल सांगले दाखले दिले. लग्नाक येताना आमी कशें येता, संभ्रमाक आमी येताना कशें येता, महोत्सवाक येताना आमी कशें वेता, पूण आमकां जेवणाक आपयलां तर तांगेर आमी वेताना कशीं वेता. हांगा जेजूच सांगता रायन ताचे लागीं विचारले, इश्टा इश्टा, लग्नाची नेसन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय. लग्नाची नेसान नासतना कसो तूं हांगासर भितर सरलोय. पूण ताणें जाप काडली ना. काडली ना. तवळ रायन साकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका भायर उडया, भायर खाळोकांत लग्नाची उडया. नेसून तो नेसूंक ना देखून रायत साकरांक सांगता ताका धरा, ताचे हात पाय बांदा आनी ताका भायर उडया. आनी खंय उडया, भायल्या खाळोकांत उडया. खाळोकांत उडया. थंय जातले रडणे आनी धांत किरलोनी. खाळोकांत संभ्रम आसा गी, आचरण आसा गी, खावंक जेवंक आसा गी, नाचोंक आसा गी, हांसोंक आसा गी. थंय ताका उडया. जिवितनातल्या जाग्यार ताका उडया, नासाच्या जाग्यार ताका उडया. थंय जातली रडणे आनी धांत किरलोनी. रडणे आनी दांत किरलोनी. दरे सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जातना आमी कशें भागीदार जायचे. कोरिंथीयांक पयलें पत्र 11:27 ऐका. 1 Corinthians chapter 11:27 ऐका. सोम्याच्या जेवणांत हांव आनी तूं आमी भागीदार जातना कशें आमी भागीदार जायचे. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता. फावो नासतना आमचो उद्देशच तो दुसरो. हांव सोम्याचो मोग दवरून येवंक ना, ताच्या जेवणांत भागीदार जावंक हांव येवंक ना, ताचे उतार आयकूंक हांव येवंक ना, मात्र न्ही ताजे थंय पयत पोवन जोडूंक हांव येवंक ना. आमचो उद्देशच दुसरो जाल्यार फावो नासतना जर तर आमी ह्या जेवणांत
वा सोम्याच्या कालसेंतले पियेता बगीदार जातो या सोम्याच्या खालसेंतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आणि रक्त विरोध गुन्यांवकार जाता ताचे विरोध आमी गुन्यांव जाता ताच्या कुडी विरोध ताच्या रक्ता विरोध आमी गुन्यांवकार जाता देखूनच जुदासानी उंडो घेतलो जेजून उंडो मोडलो शिसांक दिलो वैम कोणे सोम्याचो मोग केल्लो कोणे सोम्याक स्विकार केल्लो तांचे थंय सोम्याचो एकवट तांणी जोडलो पूण एकलो आसलो ताणें सोम्याक स्विकार करूंक ना ताका तो उंडो दिताना कितें जालो आमी वाचता तसो उंडो दिवन जॉन चॅप्टर 13:27 ऐका जो आमच्या वांजेलांत वचवा 13 आनी वळलो 27 ऐका तो उंड्याचो कुडको थाणे केलो जुदासा की जेजून उंडो मोडून दिलो आनी तो उंड्याचो कुडको केलो तितलोच ताचे भितर सैतान रिगलो जुदासा भितर सैतान रेगलो हांगा कितें वाचलें तुवें फावो नासतना जर तर सोम्याच्या जेवणान तूं भागीदार जाता कितें जाता तो सोम्याचे कुडी आणि रक्त विरोध गुन्यांवकार जाता सोम्यान केल्ल्या त्यागा विरोध सॅक्रिफिसा विरोध बलिदाना विरोध ताणें तुका जोड दिलां तुज्या बदकाच्या बॉक्सांनी ताचे विरोध तूं गुन्यांवकार जाताय देखून तूं संतोश ना देखून हा साबार जाणांक आमकां संतोश ना खरेंच म्हाका सोम्यान सोडयलां कशें सोडयलां मुझे खातीर मुझे पासोद म्हजो जेजो कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत व्हारोवन म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत व्हारोवन म्हाका ताणें आज ये वो संतोष आसा जाल्यार जैलांत हांव तुका भायर येताना तुका खंत बेजार की संतोष आतां एक तुजी पातकां बक्षिल्लीं कोणें तुवें कोणाक वचून दुखयलें ताणें सांगलें ना बाबा हांव तुका बक्षिता ताणें आरोन धरलें पटलून धरलें तुका संतोष घे दूख ते सोम्या जशें येता संतोष घेवन ये आनी एका व्हडलीं व्हडलीं सोंडांक घेवन येतात कित्याक व्हडलीं व्हडलीं मुस्कारांक घेवन येतात नापसंद सोम्याक नापसंद सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक कित्याक सक्कट संतोष पावतना सक्कट संतोष हांसोन हांसोन एकवट जोडटाना तुमी त्या एकवटांत भायर आसात सोम्याच्या एकवटांत भायर आसात उजवाडांत भायर आसात तशेंच तुमी संभ्रमाक गेल्ल्या वेळार तुका कोणी पळयत जाल्यार कितें म्हणटा वो कोण बा बोशाक आपोवंक ना खंय सुकोवन आयला कोण ना कोण चोरये येतात सुकोवन येतात ते लिपोवन बसतात कोणाक आपोवणें दिलां ती येतना थंयसर स्वागत करूंक आपोवणें दिल्लीं थंय दारार उबीं आसतात आनी संतोशान तुका स्वागत करतात आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एक जेवण तें संवसारीक जेवण पूण त्या जेवणा मुखांतर जेजू तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता सर्गीच्या जेवणाक हें सगळें तुमी जाणा जायचें आमी वचता जुवाच्या वांजेलांत वचून 6 आनी वळ 1 सावन 15 थंय कितें जालां बरयलां 5000 लोकांक जेवण हें कसलें जेवण वरा जेवण न्ही तुमकां हांवें पळोवंक मेळटलें आयकूंक मेळटलें ती मासली आसली रांदूंक जायना भाजूंक येना कडी करूंक येना सुटी करूंक येना त्या फिलिपिना बरीत जिवीत खावंक दिल्या ते उंडे आसले त्या ल्हानच्या भुरग्यान हाडिल्ले ताका म्हणून हाडिल्ले ते सोमा ऊब काडूंक येना काही घट जाल्ले की पोरना जाल्ले की ताका भातो मांडुलो की कांय ना पळयानी की सादें जेवण तें पूण तातूंत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एक वाट दाखयता आज एक तुका आनी म्हाका आमकां संदेश दिवंक तो कशी व्हरता कितें तें आतां आयकुया ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान आतां वेतलो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वतलो तूं जेवणाक आयिल्लो गी सांगा व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान येतलो कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयल्ली जेवणाक येवना भाव भयण बरें जावंक येतलो गूण जावंक येतलो ताची शिकवण आयकोंक येतलो पयलीं हें गरजेचें देखून सांगलें भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया
हसून येयात, नासून येयात, ऐकूंक येयात. आणि पळया न्ही तुमी तो उद्देश घेवन येता ना, म्हज्या सोम्याक हांव मेळोंक येता, म्हज्या सोम्याक हांव पळोवंक येता, म्हज्या सोम्याक हांव आयकोंक येता, सोम्या सामने रावोंक येता, ताच्या सांगता बसोंक येता म्हण येया आनी पळया. तुम्ही कांयच गरजेसारची गरज ना भाव भयणीनो. जेजू गत कळटा, मुखार तो पळयता, ताजे सचिवांच्या व्हड जम्याक तो पळयता आनी पिलिपा लागीं कितें म्हणटा आयका. जेजू एक दोंगरार चडलो आणि आपल्या शिसा सांगता थंय बसलो. जुदेवांची 5 परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना दोळे उबान बोंतोनी दिश्ट लायतना व्हड एक लोका जमो आपणासरशी येतलो ते पळोवन लोकां जमो आपणासरशी येवन स्वताने पळयलो. कोणासरशी येतालो? व्हड एक लोकां जमो जेवणाक येवन स्वताने पळयलो. व्हड एक जमो खावंक येवन पळोवन स्वताने पळयलो गी, येवन पळयलो गी. आपणासरशी येवन स्वताने येतले ते पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, आपणासरशी येतल्याक न्ही फादर जेरीसरशी येतल्याक. देखून पयलें तावन हांवें म्हाका देगेक दवरला, आमकां समीन देगेक दवरता. आपणासरशी येतल्याक देखून तूं कोणासरशी येजे? येया जेजू सरशी कश्टांतल्यान आपोढा तुमी पिले. येया जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापोडा. देखीन कोणी तुमकां दिसता खंय वेताय? फादर जेरीच्या रेत्रेक वेता म्हणून तुम्ही म्हणटा जाल्यार तुमी पाताक करतात. ब्रदर अँड्रूची शिकोवण आयकूंक वेता म्हळ्यार तुमी पाताक करतात. ह्या फुडां ते पाताक. आमी पुनारूर वेता म्हळ्यार तुमी करतात पाताक. ह्या फुडां तुमी खंय वेतात? म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय, म्हज्या जेजू सरशी बसोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें आयकोंक जाय, म्हज्या जेजू सरशी बसोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें आयकोंक जाय. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. आपणासरशी येतल्या लोकांक जेजू ते पळोवन फिलिप लागीं म्हळें, म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक परखुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. फिलिपाक परखुंच्या खातीर जेजूच्या मतीन ना आयिल्ल्यांक हांवें खावंक दिजे जेवंक दिजे म्हणून. फिलीप कितें म्हणटा कोणना, इतलो लोक आयला, फिलिपाक कसली कंत. जेजूची कंत कितें म्हणल्यार आमकां निमाणें कळटलें. फिलिपाची कसली कंत? हांगा आसलेल्या 7th आसलेल्यांची कसली कंत? हांगा वाड्यावळ चरित्र काल जाली. फाटल्या 7 दिसांत हांव निरंतर हांगा सकाळी तो सांज मुसार हांगा आमी सोम्याच्या 7th आसा. मध्ये एक कोणी विचारलें 7th आसलेल्यांनी ताची सेवा जाल्ल्या उपरांत येवन बसून आयको येत गी हांगा म्हणून. 7th आसलेल्यांनी कोणी परकी मनशांनी येवन मोद्या बसून उठून गेल्या जायना. हांवें सांगलें ह्या जाग्याचो महत्व तो. ह्या जाग्यार आमी करची कामां गरजेची न्ही. ह्या जाग्यार देवाचे उतार आयकोवचे, मदीं बरीजीच्या पांतळा बसचे आनी चड वेळ मागण्यान करचो आनी चड देवा बापा पुता पळयतात म्हणजे एकवटान तशें चड गरजेचें. देखून काल म्हजी शिकोवन जाली न्ही परच्या दिसा एमकोंडा विशयान आनी सर्गा विशयान शिकोवन जाल्ल्या उपरांत ही बहीण रिटा बेंगलोरतान आयल्या. आतां आज फाल्यां रेती जावन आयतारा ताका वचूंक जाय आसलें. काल म्हणटा खंय ना हांव आनी एक हप्तो हांगाच रावता म्हणून. आनी ती एमकोंड आनी सर्ग रेती म्हणजे शिकोवन जाल्ल्या उपरांत म्हाका बेजमेंटान मेळ्ळी ती बहीण आनी म्हणाली, फादर म्हाका शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत हांगातान वचोंक नाका. म्हळ्यार सर्त कितें? हांगातान म्हाका वचोंक नाका म्हळ्यार सर्त कितें? हांगातान गेल्यार हांव संवसाराक पाटी वेता. ग्रासूंची ते आसात. देखून सोम्याच्या पांया तळार रावचें कितलें सुरक्षीत पळया भाव भयणीनो.
सोम्याक ऐकूनचे कितले सुरक्षीत पळया देखून कितली कांतारां घडल्यान त्या विशयांत हांवें रावसो गांव तो हांवें मेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार मोजो कांय सोन हांवें रावसो गांव तो हांवें बेसो वेळ तो हांवें रावसो संवसार मोजो ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या खंयसर आमी सुरक्षीत ना एकच एक जागो आमी सुरक्षीत सोम्याच्या पांयान ताळा देखून सोम्याच्या पांयान ताळ कोण आसात भिये नाकात हांगा बोंब पडचे नात आवरे येवचे ना वादळ येवचे ना तुफान येवचे ना ह्या जाग्यार बुंय कंपनी जावची ना कित्याक आतां आयकोना खंयसर दोग वाते सांगाता मेळ थंयसर आस तांचे मोदेगांव येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी जेजू आसल्या कडेन सैतानाची कामां जाता ते जेजू आसल्या कडेन सैतानाची कामां जावंक सादत ना आनी जाल्यार तक्षण जेजू आमकां दाखोवन दिता आनी सैतानाची कामां करतल्याक खाण भायर उडयता कशें लग्ना नेसनातलेल्या कितें म्हळें दनयान रायान ताका धरा ताजे हात पाय बांदा आनी ताका भायर उडया भायर उडयतना कितें जातलें ऐका ताका धरा ताजे हात पाय बांदा आनी ताका भायर उडया काळोखा उडया आनी थंय जातलें रडणें आनी दांत कितें रायन ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची न्हेसून नासतना कसो तो हांगा भितर सरलोय ताणें जाप काडलें तो रायन चक्रांक सांगलें ताचे पांय बांदून ताका भायल्या बांदा आनी ताका भायल्या काळोखांत उडया उडया थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलो रडणें आनी दांत किरलो न्ही सोम्याच्या एकवटांत भायर गेलोय थंय आसतलें रडणें आनी दांत किरलो न्ही देखून सत रायबाव मरिनो जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटांत भायर वेताय थंय आसतली दांत किरलो न्ही आनी रडणें देखून पिलिपाक पारकुंच्या खातीर पिलिपाची चिंतना घेता आनी पिलीप संवसारी मनीस कितें म्हणटा आयका इतल्या लोकांक वाटीचे जाल्यार कितलीं 200 देनारांय उणी पडटात कितें म्हणटा आयका फिलिपान जाप दिली इतले सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावोशी नात इल्ले इल्ले म्हळ्यार साकणें दिल्यार पिलिपाची कितें कंत संवसारीची कुडीच्या खाण्या विशयांत पूण जेजू पारखिता तुज्या आत्मेक कान्या विशयांत तुजें आत्मीक थान कितें तुजें आत्मीक भूक कितें घेवन तूं आयला हे म्हजे सश्टी म्हणून आनी तुजें आत्मीक भूक आनी तान तूं ताजे सश्टी घेवन येता जाल्यार Isaiah 55 verse 1 to 3 सांगता इसायाच्या बुकांत वचून 50 आनी 5 वळी 1 2 3 सांगता येया गेया खाया दादोशी जाया म्हणटा आयका तुम्ही थान लागलेले न्हू उदकाशी येया तुम्ही थान लागलेल्या ना उदका सरशी येया तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया तुमच्याकडे दुडू नातल्यार येया दुडू नासता विकते घेया आणि एका जाग्यार दुडू नातल्यार येया तुम्ही या खाणाक आमचो भाव विजय आनी ताची पतीन आनी भुरगीं आनी कुटुंबाचीं आयल्यांत कालच म्हाका ताणें मेसेज गेली दुबय आसात ती दर एका म्हयन्याक देवाच्या बऱ्या कामाक हात उखलून तो धाडटा आमी गांवाक आयल्या फादर फाल्यां रिती रसा गे म्हणून आसा जाल्यार आमी 6 जाणां येता फादर आमकां रिजिस्टर करूंक आसा गी पयलींच आमचें नांव दाखल करूंक आसात गी म्हणून ताणें म्हाका मेसेज गेले हांवें सांगलें बाबा दाखल करूंक ना आजी आसा फाल्यां हे आसा सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां मसर आसा मात्र न्ही दनपार कुटुंबाचें जेवण आसा तुमी कांय टिफिनांनी घेवन येनाका ती येया सकाळीं सकाळीं ती येवन पावल्यात कितें म्हणटा देवाचें उतर येया तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया दुडू ना जाल्यार ये कितले फावटी हांवें तुमकां उलो दिला ह्याच जाग्यार रितीर कोण कोणाक खुशी आसा तुमचे कडेन दुडू ना जाल्यार येया दुडू नासता विकते घेया आणि खाया 5 दिसांची रिती करूंक तुमचे कडेन दुडू ना येया करा तुमचो दुडू नाका आमकां
तुम्ही या सोम्याच्या जेवणात बघितला जायचे ये या विकते दुडू नासता विकते गेया आणि विकते खाया गेया विकते म्हळ्यार काले दुडू दिन आसतना धर्माक गेया पुंक्याक गेया आणि येया येया. फारीक करिनासता धाका सोरो हा या जेवणात तुमकां फारीक करूंक ना आणि इतलें दूध दिलां, विकते गेया. इतलें दिलें खावंक काय म्हणटात पोट भरून जेवल्या आमी मन भरून आमकां जानवां मेळ्ळी काळीज भरून आमकां मोग मेळ्ळो कूड भरून आमकां सकत मेळ्ळी आनी काले म्हणटा जिवीत भरून आमकां देवाचो आदार मेळ्ळो फारीक करिनासतना ये आनी खाया विकती गेया विकते पोषण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात संवसारी खाणाचेर दुडू करची नाकात आज संवसारी खाणाचेर तुमी दुडू करसून आज पिड्यास्त जाल्यात आज संवसारी खाणाचेर तुमी दुडू करसून आज तुमची भुरगीं प्राय चड वट जाल्यात प्राय तांची ल्हान कूड तांची वट जाल्या सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता ह्या संवसारीक खाणा वरवीं पक्कवाणा वरवीं आज सर तरेची पिडा ह्या खाणा वरवीं आज आमच्या भुरग्यांची कितें आसा ते ग्रोथ म्हणटा आमी मॅच्युरिटी म्हणटा आमी पयलें 14-15 वर्सांक चेडवांक मॅच्युरिटी येता जाल्यार आतां 7-8 वर्सांचेर ती मॅच्युरिटी येता कित्याक म्हळ्यार ब्रॉयलर कोंगडां खावन खावन ब्रॉयलरांक फुगयल्या बरी तेंच मास तुमकां फुगयता साबार जाणांक कळीत ना आज कितले हॉर्मोन्स इंजेक्ट केल्यात आज कितले पळय हे आमी खंयची ती तरकारी सयत ताका इंजेक्शन घालून आनी गोंयांत ती मास्टली विकतात ते फॉर्मोलिन इंजेक्ट करूनच दवरतात काही ते फॉर्मोलिन घालचें कोणाक मेल्ल्या कुडीक मोड्याक जाणात बीन तुमी देखून हांवें केदाळ सांगचें आमचें कितें म्हणटात घरा भोंवतणी पयलें न्ही गी भाजी गी वालचे भाजी गी देंट्या भाजी गी आनी कसली भाजी सांगा तांबडी भाजी पाचवी भाजी मेथी भाजी होय आनी त्या नातली दागल भाजी म्हळ्यार हेरांची आमी कांय नातल्या त्या दाळ नातली दागल भाजी आमी इंत लायिल्ली आमी इंत आमच्या हातान इंत वावर करून तयार केल्ली कताल्या आतां सोटल्यार मेळनात कंट्री चिकन हांवें केदार सांगचें आसलें वत्ताना धट्ट एक पोटी येणे कोंब मारता जाल्यार तामच्याले म्हज्या मामाच्या पुताक तो म्हणटा खंय सोदचो धट्टू म्हणटात पयलीं घरा बरें नासताले दुकोरी आसताले कोंगडे आसतली गायो आसतले बोकडे आसतले मात्र न्ही घरा भोंवतणी खंय वळ आसल्यार बांयत आसल्यार आनी कितें आसल्यार तळें आसल्यार तातूंत मासली आसतली पूण आतां कितें जालां कितें वाचलें आतां तुवें पोषण पोषण दिनात असल्या खानाक त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक नाका करसितात बाबनी या फळांत तरी सत्राय घ्या नाजाल्यार तुमी खाणाक करचिल्ल्या प्रसड तुमच्या पिड्याक करचितात तुमच्या खाणाक तुमी करचितात पळय 1 kg चिकन 2 kg चिकन 10 kg चिकन म्हणून ताजे वरवीं सट तुमी 100 दिल्यार तुमच्या पिड्याक तुमी लाखांनी दितल्यात कित्याक तुमी दुडू करचितात तुमकां धदोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात खावना तुमी दुकरा मास आनी कित्याक तुमकां ती कितें म्हणटा आंगालाप 17 मुझे कितले फावटी ऐका खावना तुमी बकरा मास कित्याक आनी आंगालाप देवाचें उतर सांगता तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कितले कित्याक फावटी केल्यार होगडयतात दादोशी करिना देखून हांवें केदाळ म्हणचें भूक लागल्या देखून जेवा आशे खातीर जेवी नाका बुक मोजी तांबय तान मोजी बा बुक मोजी तांबय तान मोजी बा गय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जर एक मेरू आशेता तशें तुझ्या मोगाक सोमी हांव येता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता ते तशें तुझ्या मोगाक सोमया हांव मुखार वास
सत्रायन मुझे ऐका पळ्या परत परत सांगता देवाची उतर सत्रायची दिवन ऐका कितें ऐका आणि बरे खान तुमका बरें मेळटले खाण हांव तुमकां दितलो आनी कितें खाण कितें आतां पाटी वस जुवां संजेला वसर 6 आनी वळ 20 आनी 8 बरें खाण हांव दितलो म्हणटा जेजू तें खाण कितें ऐका जॉन 6:28 तवळ तांणी जेजू लागीं विचारले हा. देवाक मानवता तसले खोरण्यो ओके आदारूक 27 वास नाच जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावरचे वावरचे न्ही बगार वावरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाना खातीर सासणाच्या जिविताक बाळटा त्या खाणा खातीर तुमी वावरा हे खान मनशा पोत तुमकां दितलो हें खाण तुमकां मनशा पोत तुमकां दितलो हें खाण तुमकां मनशा पोत तुमकां दितलो एकदा आमी म्हणटा जेजू तुज्या जेवणा संतोषान जमल्या वाद करूंक तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या काळजान ये वेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या हें खाण मनशा पोत तुमकां दितलो देखून सांगा पिलिपा लागीं विचारतना 200 देनार असल्या रे फावान इतल्या लोकांक खंय तावन हाडचे म्हणटाना पेद्रूचो बाबा एकलो आसा आंद्रू तो कितें म्हणटा ऐका तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनेकलो शिमो पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो आंद्रू म्हणटा हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात 5 जवाचे वंडे आसात आनी केवळ 2 मासले आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय सारकें लोक कितलो आसा 5000 तर दादले वडो लायको नाय दादल्याचे उणे खंयच्या फंक्शनाक चड कोण बाल मनशां आनी भुरगीं पूण हांगा जेजूत म्हणटा 5000 हां इतल्या जाणांक खंय ह्यो 2 मासल्यो आनी 5 वंडे जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया दादले तितकी दोनूच मासल्यो गी 5 वंडे गी म्हणून जेजून बोट लागताना म्हळें लोकांक बसया दादले मनीस सुमार 5000 आसले असले तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायत वय तो दोंगरार बसला हांगा लोक धरणीर तणार बसला आनी पंक्ती पंक्तीन तांकां बसयले म्हणटा देवाचे उतार जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घ दिवन बसलेल्यांक वांटले तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो अरे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो देवाक अर्गां दिली आनी दिवन बसलेल्यांक वांटले आमी जाल्यार पुरपुरत्या न्ही म्हणलें आयकलां न्ही तुमी दनपारां जेवताना हांव चित्त आयले सयरे कॉल बेल जाली जेवणाचो वेळ जेवण गा मेजार दवरला तुमी वचून बसूंक जेवंक मात्र बाकी तक्षण आयले 4-5 जाण तुमी कितें म्हणटात जेवण आयल्यात न्ही तिके बसा आमी जेवण येता म्हणटा न्ही जेवण आयल्यात तांणी जेवंक ना म्हूण सांगच्या पयलेंच जेवण आयल्यात मू बसा हांगा जेजू पळया आसलेंत घेता देवाक अर्घ दिवन बसलेल्यांक वांटले देखून भाव भयणीन जें कितें तुजे कडेन आसा देवाक अर्घां दी मल्टिप्लाय जाता आसल्याक देवाक अर्घां दिया नातल्या विशयान देवाक तुमी पुरपूर नाकात भलायकी आसतनाच देवाक अर्घां दिल्या जाल्यार पिडा येना खावंक जेवंक आसतनाच देवाक अर्घां दिल्यार गरीबपण येना सगळ्या सांगात संबंध सरको आसतनाच देवाक अर्घां दिल्यार दुस्मान येना आज हे 12 जाणांक कळीत ना वय की निंगे पळया ताची परीक्षा करा उतारताचे वय की निंगे पळया देखून हांगा जेजू आसल्या 2 मासल्या खातीर 5 वंड्या खातीर बापाक अर्घां दिता आनी बाप कसले अजाप करता पळया ते सकट धदोशी जेवले दादोशी जेवले तांचे फोटभर जेवण जातच दादोशी जेवले मात न्ही दाक्षिणेन जेवंक ना पोट भरून जेवले उरल्या मेळ्ळा मेळोंक ना तांकां पडोवन वचोंक ना कित्याक देव दिता कशें दिता जब भगवान देता है चप्पर फाड़ के देता है किसी को काम नहीं होता है देव दिता ना तू काय दिता देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायात
आता जरीकेक सोड दिल्या तुमकां लिहून येना सगळ्यांक दिता तांचे फोटबोट जेवन जातस पोट भरून जेवले की जेजू आमकां खबर ना काना शारान ती वायन केल्लो गन्याक खबर आहली सांगा तो म्हणतो वो खंय तो येयलो आनी लोक कितें म्हणालो कोणी उंची वायन पयलें दिता आनी पिवन तिके टायट जाल्ल्या उपरांत आमाल फिरवा एकाले म्हणटात म्हाका तकलेक चड येयल्या उपरांत उण्या मला असो दिता वय सुमार असो दिता वय थंय सयत विजमीत पावले पळय हांगा देवाचे उतर म्हणटा दोशी जाले तांचे फोट तूं खरेंच सोम्याक तुजे कडेन आसलें ल्हान कितें आसा तूं दिताय देव तुका दादोशी करता देखून हांवें म्हणचें न्ही करत म्हाका दादोशी करत म्हाका मैपासी करत म्हाका दादोशी करत म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी तूं ल्हान संगतीने विश्वासी तर देव आमी वाचता न्ही लुकाच्या एवांजलांत वचो 16 निवळ 10 ऐका लूक चॅप्टर 16 जो कोण ल्हान संगतीने विश्वासी जो कोण ल्हान संगतीने विश्वासी तो व्हड संगतीने विश्वासी देखून ती ल्हान संगती 2 माश्टले आनी 5 उंडे ल्हान संगत लोक हजार लोक आनी जेजूक जाय जाल्या वेळार तो भुरगो म्हणटा ना म्हाका भूक लागली म्हाका म्हणून हाडले तुवें वय गे म्हळें मागीर आमी कित्याक पोटली बांदता गांठ बांदता आनी काय म्हणटात हांगा काक्यान कोयता आमकां दिवंक नाका हें साबार पडी पळय आनी शिका दिवंक शिका न्ही खाली घेवंक लुकाच्या एवांजलांत वचो 16:38 आमकां आयको मेळटा न्ही दितल्या कशें देव दिता आयका लूक 6:38 दिया आनी तुमकां हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले बर्त्या मापान थांबोवन हालोवन आनी भरून देवाक दिल्या वेळार कसो दितलो बर्त्या मापान दितलो हालोवन दितलो भरून वमता भरून वमता तशें दितलो मेजून तुमच्या लेसान घालतलो इल्लो वेळ दिया आनी पळया तुमकां कितलो वेळ तुमचो बऱ्या कामाक तो तुमकां दितलो बऱ्या करण्याक तो दितलो मागण्याक तो दितलो सोम्यास शिवंक तो दितलो इल्लो वेळ तरी दिवन पळया न्ही सगळो वेळ दिवनच पळयला देखून आमकां म्हाका खंयच्याक वेळ ना म्हणलोच ना पुराय की वेळ आसा आसलो वेळ सकाळ सांज सोम्याच्या कामाकच दिला उरल्या की वेळ आसा थोडे फावटी म्हाकाच कळना आनी काय उरलां करूंक काय ना पुराय की वेळ आसा आमकां तुमकां तशें बगता जाल्यार म्हाका वेळ ना इल्लो दिवन पळया न्ही आपशेन पुराय की वेळ देव तुका जोड दिता दिया तुमी घेतल्यात भरत्या मापान थांबोवन हालोवन आनी भरून वमताचे मेजून तुमच्या लेसान मापान हालोवन कितें हालोवन धांबोवन हालोवन आनी भरून वमताचे मेजून तुमच्या लेसान घालतले हालोवन दामून आनी बरोवन ओमता तशें तुमच्या लेसान घालता ज्या मापान तुमी मेजोन दितात तेच मापान तुमकांय पाटी मेजोन दितले देखून खंयच्या मापान तुमी दितात देखून देवाक दिवच्या निमटेपण दाखयनाका म्हणटा न्ही सिराक बुक ऑफ 35 आनी 8 हांव ऐका सिराक चॅप्टर 35:6 हांव ऐका 9 पर्यंत खंयच्यान ती वेळ दिवच्यांत दान दिवच्यांत मान दिवच्यांत काण दिवच्यांत या मागण्याक वेळ दिवच्यांत प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता प्रामाणीक जाया नितीवंत जाया विश्वासी जाया देवाक मानवचें जाया असले बलिदानाचो उगडा सदांच उरतलो आनी तसलो त्याग तसलें बलिदान तसलो सॅक्रिफायस देव आमकां सदांच उरतलो उदारपणान सर्वेस्पराक मान करा उदारपणान तुमी सरस्परा मान करा तुज्या वावराची प्रथम फळां बेटोंक हिमटेपण दाखयनाका पयले वावराचें फळ देवाक दिया देखून अण्णाक 7 वर्सां उपरांत सामुएल जल्मालो कोणाक दिलो ताणें एकलोच म्हणून बरें करून वेंगेन दवरून भितरल्या कुडान बसोना प्रथम फळ सरस्परा दिया हस्त्या तोंडान सगळे तुजे बेठवणी कर आनी करतना हस्त्या तोंडान तुजी बेठवणी कर आबेला बरी न्ही खायना बरी पुरपुरोवन
आ. आणि संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर संतोषान दशमांश काल पयशांनी दशमांश म्हणटा तुजी हर एक जबाबदारी देवाक दिवचो स्थान मान सगळ्या काळजार म्हणा सकते ज्ञान देवाचो मोग कर म्हणा सागी ना हां हां सगळ्या काळजान पहिले मोग करूंक जशें तूं जो मोग केला तसो पहिला सो मोग करा म्हणून आसा की ना हां त्या मापान देखून देवाक मानवाच्या रितीन दिया जसे महोन्नतान तुका दिला तसे तूंय ताका दी वडील भावान सांगले न्ही आमी खारान सोदीची गी सोम्याक अर्घ दिवंक खारान सोदीची सांगा उजवाड कोणें दिला वारें कोणें दिला उदक कोणें दिला सांगा आमचो दिसपडतो ग्रास कोणें दिला आमच्या कुडीक भलायकी कोणें दिल्या आमकां न्हेसोंक कोणें दिला आं हर एक ताजेंच देखून अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक ल्हान ल्हान संगतीक अर्गां दिवंक शिका तुझे तांकी परमणे उधार जा पोरंगा वस्ते रेत्र्या वेळार हांवें हर एकल्याक सांगलें आराधना वेळार भरती एक वर आराधनांगा आनी मागण्यो करूंक अवकाश आनी पयल्या दिसा रेतीरेंत आसले सभाजन उठोंक ना आमचे भाव देवाचे उतार दितले भाव भरती एक वर परत शिकोवण्याचेर तांणी विमारसो दिलो विवार दिलो दुसऱ्या दिसा परतून हांवें उलो दिलो थोडी एक दोगां मात्र उठली तिसऱ्या दिसा सांगलें हांवें वो तीन फाल्यां निमानो दीस आनी आज एक दीस आसा देखून हर एकल्याक अवकाश आसा म्हणटना तिसऱ्या दिसा तुमी जाणात की भाव भयणी न्हू ते भुरगीं हांगा आसा रशेल आसा तें भुरगें उठलें पयलें ताका आजून पयलो कुंभार मेळूंक ना उरल्यांक सगळ्यांक कुंभार मेळिल्लो आसली त्या एका भुरग्याक मात कुंभार मेळोंक नासलो तें भुरगें उठोन आनी ताज्या आवयक कितलो संतोश जालो आज पयले फावटी म्हज्या भुरग्यान उबें रावन जेजूक अर्घ दिली म्हणून आवयचो संतोश पळय बाबा बाबा आवयकूच तितलो संतोश जालो तर जल्म दिल्ल्या जीव दिल्ल्या जिवीत दिल्ल्या सर्वस्परा कितलो संतोश जावंक नजो तुमकां कोणाक संतोश होता ना ताचे भुरगें आमच्या भुरग्यांकी आमच्या भुरग्यां जाल्यार आमकां संतोश कोणाचें भुरगें आसून त्या भुरग्याक हांव शिकानी गी भावा भयणीन आज केदाळे आमच्या भुरग्या विशयान मात न्ही आमी संतोश पावसो कोणाचें भुरगें तावन जावन दी ल्हाना भुरग्यांच्या तोंडांत तावन हांव कितें करतालो ल्हाना कोणाच्या तें मानकुल्यांच्या दुधाच्या बाळांत तावन हांव कितें करूंक शकता म्हणटा देवाचें उतर साम 8:2 किर्तन 8 आनी 2 आसा ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडान ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय व्हडलो स्तुती गायन जाता हांव म्हळ्यार फाटीं बसलां तुमकां पळोवंक न्ही भियेनाकात पूण थोड्यो संगती म्हाका म्हज्या उडासाक देव वाडटा आनी म्हाका दाखयता त्या भाव विजयन आनी भयणीन प्रतिमान तांच्या दोगां नेण्ट्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक हाडला हांगा स्तुती करतना हालेलुया करतना कशें आवयनी त्या धाकट्या भुरग्याचे हात उबारले आवयनी धाकट्या भुरग्यान हात उबारले तशें बापायनी आनी एका भुरग्याचे हात उबारले आनी दोगांयनी हात उबारून स्तुती केली जशें आवय बापूय तशीं भुरगीं जशें आवय बापूय तशीं भुरगीं हांगा जेजू म्हणटा कितें वाचलें तुमी पळया ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय आनी स्तुती करतना सरस्परा कितलो संतोश जाता जाणान गे आमी वसा आयजाया 43:21 तुवें स्तुती केल्यार पुरो देव देंवोन येता की सिंहासना वयलो उठता तुज्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर येवन बसता म्हणटा देवाचे उतार आयजाया 43:21 जी पर्ज हांवें म्हजे पोसत रचल्या जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती ती म्हजी परगट स्तुती परगट करूं आनी तूं स्तुती करताय जाल्यार किर्तन आतां वडोल वाचल्या कडेन वाच किर्तन आनी 22:3 तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तूं बसलाय काही ना तुम्ही सोलोन वेताने स्तुती करा तो भाव इनाश्यो आदल्या हप्त्यान तांकां 3 दिसांच्या आनी तो निमानो ब्रेस्ता शुक्रा शेनवार तो हांगा आसलो परतून आयतारा रावन विनवणीच्या मागण्या भाग घेवन मागीर गेलो वेतान तो हांगा तावन मुल्कीतावन गोंया मसर स्तुती करनंत गेलो की म्हाका म्हणटा आनी परतून तो वाडावयच्या रेत्रेक आयलो एकलोच आयिल्लो फादर थंय ट्रेनीचेर बसलो हांगा मुल्की पावता मसर हांव स्तुती करून विनवणी करूनच आयलो म्हणटा आनी आतां हांव फाटीं येता ना हांव बसून स्तुती करून विनवणी करूनच येता कोणी ना सांगाता कोण आसा
त्या दळा देव देवून येता, तुझ्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो बसता आनी तुका आशिर्वाद दिता. ल्हान ल्हान विशय भाव भयणी न्हू, आनी तुका कशें काडूंक आगी कोरें पिकास काणी कोणूक आगी सांगा, हे माथ्यार व्हडलें वजन दवरून वोवंक आगी काय शिकोवंक आगी. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, मान जेजू, स्तुती जेजू, जय जय जेजू म्हणून तर रावा. हांवें सांगलें न्ही, एक भाऊ तो हें कान घेता, तांबूर कान घेता, दोनीर बसून जय जय नाम येसू नाम, तेंत म्हण जय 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 नाम येसू नाम, गावो माय सुबह और शाम, तितलेंच म्हणटा जय जय नाम येसू नाम, गावो माय सुबह और शाम, जय जय नाम येसू नाम, गावो माय सुबह और शाम, जय जय नाम. तुमकां न्हीद आयली सा गायते लाग न्हीद येना. तू गायताय जाल्यार तुका न्हीद. तू तुजें तोंड पळय, तोंड नाका मुस्कार, हे सोंडी तोंड आसले गायतात, मुस्कार आसली, मुसुंड आसली, सोंडां आसली, गायन करनात, करूंक जायना. तुका वळख सांगलें न्ही, पा पा म्हणून सांगलें, आयकलें मग तुमकां सकाळींच्या पा पा म्हणना, कित्याक म्हजें लिपस्टीक येता म्हणून. आयकलें तुमी कितें म्हणटात, डॅडी म्हणटा ना, सारेल न्ही तशें उरता वय म्हणून. बरें कळ्ळें पा, तें बरें उडास उरता, तें गरजेचें तुमकां. तुमी घाल्लें लिपस्टीक तशें तोराचें सगळो दीस, देखून डॅडी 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 सगळो दीस. देखून सांगिल्लें, ताणें ताज्या अर्थान सांगलें, आतां म्हाका बऱ्याक पडलें. आतां फाटी वच. खावण जाताच 5 उंड्याची उरलेले कुडके आतां बरं जालें म्हणून उरलें उडय नाकात. जायती संवय आसा आमकां, आमच्या उरल्या खाणान ती आमी उडोवची संवय आसा. मेळोंक नातल्यांक दिया म्हणटात, बोर्न काडा म्हणटात. जेजू सांगलें उडय नाकात, उरले कुडके ताणी एकठांय केले, एकठांय करा. एकठांय केले आणि 12 धाली भरली. 12 दाली भरली. ते उंडे कुडके जावं पुरो लोकांनी केल्ले तांच्या कुडीचें खाण. हे हांगा आज तुका सांगतात, ह्यो 2 मास्टर जावन आसात, पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत. हे 5 उंडे जावन आसात. पयले 5 बूक पळयत पुस्तकांतले, त्या 5 पुस्तकांचेरच सगळो उरलो बायबल आदार म्हळ्यार हाजेर मांडून हाडला. आतां हांव तुमकां दिल्ल्या उपरांत उरला आनीक उरला, मस्त उरता. ते उडय नाकात. आनी आयकनातलेल्यांक दिवंक आसा, बुकेल्ल्यांक दिवंक आसा, तानेल्ल्यांक दिवंक आसा. देखून 12 आपोस्तलांच्या हातान तें दिवंक आसा. देखून 12 दाली भरली म्हणटा. तें कसलें काण, कसलें काण, आत्मीक काण, सर्गीचें खाण. समजून घेया. नाजाल्यार एकच दालें बरोवन काडटा आसलें. 12 दाली बरलीं खंय, तितले 12 दाल्यांनी आसलें म्हळ्यार हांवें कशें बुकेल्ल्यांक उंडो दिलो, तानेल्ल्यांक तांची थान बागयली, तशें शिसांनी वसाचे आनी सर लोकांची आत्मीक थान बागयचें, आत्मीक बूक थांबयचें. देखून हें जेवण, सर्गीचें जेवण, आत्मीक खाण. देखून वळख तुमी आयकलें न्ही, हें खाण मनशाप तुमकां दितलो वय मू. मात्र न्ही आमी वचता 33 वर्सांत अवस्वर 6 आनी 32 न्हू. सर्गीचो उंडो तुमकां मैजेन दिवंक ना, सर्गीचो उंडो तुमकां बापान दिला म्हणटा जेजू. आयका, हाजो अर्थ कितें आयका. जेजून तांकां जाप दिली, जॉन 6:32. सतत हांव तुमकां सांगता, सांगता, सर्गीचो उंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना. सर्गीचो उंडो, सासणीक खाण, आत्म्याचें खाण मोयजेन तुमकां दिवंक ना. बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. सर्गीचो उंडो बाप तुमकां दिता. आनी तो उंडो कोण, कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता, तस्सो देवाचो उंडो. तो कोण, ताणें म्हळें, तुमचो सर्गेचो उंडो, तुमच्या काळजाचो गंडो. तुमचो सर्गेचो उंडो, तुमच्या काळजाचो गंडो. हसीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा हांव. हसीत हांव, वंदीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा.
देखून जेजून सांगलो सर्गीन स उंडो सर्गींत हांव देवान आयल्लो उंडो परत परत सांगता जेजू तेता वचपरांत 6:35 जेजून तांकां सांगले आ. हांवूच तो जिवीत असो हांवूच तो जिवीत दिवं सो उंडो आनी जिवीत कोण दिता सौम्या तुजें उता जिवीत तुमकां दुबाव आसा जाल्यार देखून मदें मदें तुमकां कंतारां घालची सभा जाणांक दुबाव आसा न्ही वो सर्गीचो उंडो जिवीत दिता उंडो खंयचो म्हूण थोड्यांक मांड्यांत आनी रिगोंक ना पळय देखून वस्तू उंडो तुमकां कितें दिता जिवीत हांवूच दिता तो जिवीत असो उंडो जिवीत दिवसो उंडो देखून सांगलें सौम्या तुजें उता जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजे उज वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवेत म्हजें देखून हांवें केदार सांगचें रक्तांत आसा जीव उतरांत आसा जिवीत सौम्याच्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत आसा जीव तुवें हगडायलो पदका वरवीं हगडायलो जीव ताच्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं तुका पाठीन दिला आनी आतां जिवीत कशें जोड दिता ताच्या उतरां मारिपात जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उधारपणा जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उधारपणांत उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र देखून वचू हांवूच तो जिवीत सोडो जॉन 6:51 जो सुवांजेला वसर 50 आनी 1 हांवूच तो सर्गीत हांव देवून आयिल्लो हांवूच तो आनी कोणी नाही तुका जिवीत जाय केवल एकलोच ह्या संवसारांत जिवीत दिवंक शकता तो जावन जेजू आनी कोणी नाही हांवें आज जिवीत जोडलां बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान तें जोडलां सर रितीन हांवें जोडलां म्हज्या जेजूतान न्ही आनी कोणातोन कोणाचीच गरज ना भाव भयणी तुका आज जेजूक तूं वळखलाय सत मानताय जेजू अशें तूं धांवन येताय ताच्या पांया तळा तूं बसताय ताका तूं आयकताय ताका तूं खंडीत जावन तुजो सौमी म्हणून स्विकार करताय जिवीत तुजें जाता बरोवन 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 ओमतोंच्या मापान तें तुजें जाता हो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो सस्नाक जे येता आतां तुमी चिंतात आमी हांगा एका दिसा देखून तो मिसाच्या सुरवे सांगलें हें जेवण हें जेवण सस्नाक तुका जिवीत तयार करून दिता ह्या जेवणान भागीदार जाताय सस्ना तुजो संतोष सस्ना तुजी शांती सस्ना तुजें समाधान सस्नाक तुका ही जाणवाय हांगा ह्या एका जाग्यार मात्र निरंतर वाळूंत आसा जिविताची जर आतां दायजी वडलारी सुरू जाल्या म्हणून एप्रिलाच्या 1 तारीख येता सकाळी 7:30 7:30 पर्यंत फळे जेजू खुशी व्हरता सगळ्यांक हें जिवीत मेळा जे म्हूण खुशी व्हरता सगळ्यांनी हें जिवीत जोडी जे म्हूण खुशी व्हरता देखून 12 दाल्यांनी बंद काडली आनी कितें केलें बरें उरलेले कुडकेत आनी एकठांय केले आनी बारा धाली भरली जेजून केले आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवं सो आसा तो प्रवादी होच जायचे आनी आतां हे लोक असली आश्चर्या मात्र सोदून आसा असली आश्चर्या खुणां देखून वडल सुरू कितें वाचलें खुणां केलीं देखून आश्चर्यां केलीं देखून अजापां केलीं देखून वय मग तें खंय वाचलें तुवें जुवां सुवांजेला वसवर 6 आनी 20 आनी 6 कित्याक लोक ताच्या फाटल्यान येतलो जेजू सांगता पळय तुमी त्या खातीर येनाका म्हणटा जेजू जेजून जाप दिली सतेज हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुना दाखल्यो देखून न्हय भागा धदोशी खाता पर्यान तुमी उंडे केले देखून हांगा कितें म्हणाले केल्लें अजा पळोवन शिश कितें म्हणटात संवसार येवं सो आसा तो प्रवादी होच जायचे सभाजांक असलीच अजापां जायचे 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे आसले लोकांक तांचे पोट भरूंक जायचे न्ही हांवें सांगचें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत असलीं अजापां जायचे की ते अजापा वरवीं ससनाच्या जिविताक तुकाच तुवें तयार जायचे हांगा जावची प्रत्मीक भावार्थ आनी कितें बरोवस पत्येने विश्वास जाणवाय गिन्यान समजोनी शांती समजना मोग मैपास दया माया काकलो धैर्य बोळ भलायकी हांगा सोम्या सोम्या बापा पुता पवित्रात्म्या सोम्या एकवट मात्र न्ही सर्गीच्या राजाचे सर गुट सता मिस्तर हे सक्कट तुका कळीत जाताना अजावानी व्हडलें अजाप ना सर्ग तुकतो जाल्लो तुज्या मुखार आसा हें व्हडलें अजाप हा संवसार सांडून सोम्या असो फाटलाव करचो व्हडलें अजाप असलें अजापा आनी मुखार आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो अजाप केलें देखून विचमीत केलें देखून माया केली देखून जादू केलें देखून मॅजीक केलें देखून लोक कितें करूंक खुशी व्हरता
बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचे आसा म्हूण जेजूक कळलेंच. पळय जेजून कित्याक सोडूंक ना? जेजू उद्देश कितें? जेजून 2 माश्टले आनी 5 उंड्यांनी 5,000 दादल्यांक न्ही आसतना जायत्यांक हजारांच्या हजारांक जेवण दिलें. हाजो उद्देश कितें आसलो? पुढं सांगू नये. नाच जाता त्या काना खातीर वावरा तुमी सासणीक बालच्या उद्देश तो 12 दाली उद्देश तो 12 दाली 12 यांच्या कोणाच्या शिसांच्या हातान दिली उद्देश तो. देखून ताच्या पयल्या वचपांत ये ते 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत माश्टली धरूंक वचनात गेल्ले. मागीर तांकां जेजू कशें फाटीं हाडटा ह्या उंडे वांटूंक वचनात. देवाचे उतार वांटताना कितें जाता एक आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता Acts chapter 5 verse 34 to 42. तवळ तांचे मदलो घमालिये नांवाचो एक फारिजेव निती सभे उठून उबो रावलो. ताचे पयलींची 33वी वळ आयक तेदार तुमकां समजता वो गमाल्यार खंय आयलो एकूच खंय तो आयलो उदेलो म्हणून तुका आतां हे ऐकून सानेत्रीन सभेचे सांदे रागार इतले उंचाबळ जाले की ह्या शिसांचेर हे सानेद्रीन सभेचे सांदे उसांबळ जातात. कित्याक उसांबळ जातात म्हळ्यार ताचे पयलें तागळे आवास्वर तसो 30 तुमी कुर्सारूम काडून ताका जिशी मारला. तुम्ही कुर्सारूम कळवून जीविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवंत तुम्ही उठयला. कुर्सायला ताका तुम्ही ताका जर्मनी मारला तुम्ही ताका जिशी मारला. तुम्ही म्हणटाना हांगा हे सानेद्रीन सभेचे कितें जाल्यार सांदे उपराटल्यात कोणाचेर रागार इतले उंचाबळ जाले की धर्मदूतांक जीविशी मारूंक ताणें आलोचन केली. पळया न्ही खंयचे धैर्य हांकां चुकीदार करूंक? तुमी जिशी मारलो ताका तुम्ही लागाट काडलो ताका तुम्ही कुर्सायलो ताका. जिशी मारूंक तयार जाताना सभेन तेकलो आसा पळया न्ही सोम्याची सुवाता परगट करतले भियोवचें न्ही. हे सानेद्रीन सभेचे कोणी तुजे विरोध उपराटल्यार भियोवचें न्ही. सगळो लोक न्ही सगळो संवसार तुजे विरोध उपराटल्यार भियोवचें न्ही. तशें ते करतना हांगा पळय गमालियेलाक कशें देवान धाडलो त्या प्रमाणे त्या परिस्थितींत देव कोणाक ना कोणाक धाडटा. हें तांचें काम न्ही. हें पळय आत्म्याचें काम तुवें बगोवंक जायना म्हूण सांगूंक. हें पाताचेरीचें काम न्ही. स्वार्थ प्रगट करता तो न्ही. आतांच्या सांगात आसलें न्ही. हें तांचे मारिपात करता काम पवित्र आत्मा म्हणून सांगतेलो कोणी एकलो जाता भिये नाकात. आता त्या काळाक न्ही आता ह्या काळाक आमकां समी करया. कित्याक तूं वस्ते रेतीर सांगला भिव खोऱ्यांक आमी वाचून जाल्यार काडते रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 8 कितें म्हणटा आयका. रेवलेशन 8 भिव खोऱ्यांक भियेल्यार तुमकां सर्ग ना ऐका. पूण भिवखोऱ्यांक बेविश्वासांक नश्ट्यांक देखो हांगा कोणी येवंक भियेता जाल्यार तुमकां सर्ग ना. हांव सांगना देवाचे उतर सांगता. भिवखोऱ्यांक बेविश्वासांक आणि कोणा विश्वास ना देवाच्या उतरांचेर तांकांय सर्ग ना. आणि नश्ट्यांक आणि कोण पळय हेरांक नश्ट करता तांकांय सर्ग ना. खुनीगारांक आणि कोण पळय खुनी करता दुसऱ्यांच्या रगत वारयता ताकाय सर्ग ना. व्यभिचाऱ्यांक आणि कोण व्याभिचारांत प्रद्वारांत अनैतिक संबंधांत आसून रक्तमासाच्या वडण्यांक सांपडला ताकाय सर्ग ना. माट मंत्रा वा मात्र बंब ज्योतिषांशी वचून माट मंत्र करतल्या सोशल कले म्हणटात आणि मूर्ती पूजा करतल्यांकी सर्ग ना. फोटकिऱ्यांक आणि फोटी मारतल्यांक सतत ना. कित्याक फोटी मारतले परत देवसारची पिळगी म्हणटा देवाची उतर सांगूंक वेळ ना नादर सांगू येत गुंडायन फोटी मारतल्यांकी सर्ग ना. हांकां सगळ्यांक उज्यान जळटा त्या गंधकाचो सरोवर फावो जातालो. तांकां बरोवन घाला तांकां गंधकाचो सरोवर हेमकोण. देखून देवाचे उतार दितले न्ही घट्ट निट्ट फिट्ट आणि वडो सांगले न्ही की सट्ट करून उठोवन वसाचें म्हणून. खंय फोंडा सरशी मात्र न्ही हेरांच्या सट्टकन उठोवन वसाचें तो आसल्या कडेन भिये नाकात. किंचित भिरांत आसचें न्ही भाव भयणीनो. हांगा धर्मतांक ते लागाड काडूंक जिशी मारूंक पळयतना सभेंतलो एकलो उठता कोण तो वाचून काड. उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचेर आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. आपण नाका तुका आतां 31 वर्सांचो इस्वार्थ प्रगट करना आसा. 2009 इसव्या उपरांत म्हजे राहिले कस तुमकां कळीत आसा तर म्हाका हें बॅन घालें म्हणून तुमकां कळीत आसा. तुवें स्वार्थ प्रगट करूंक नजो म्हणून सांगिल्लें आसा वय मग. आतां कितले 9 जावन आतां 17 वर्सां जालीं. देखून ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदता तिके 17 घ्या म्हणून तांकां सांगलें म्हणून. देखून हांकांय सांगलां देखून कोणेय म्हज्या रगले केनात.
हां कित्याक येनात आतां हे काम कर. थोड्या काळा आधी थियोदास नावाचो कोण एकलो उठुल्लो हा. ते तुम्ही जाणात. त्यो दास उठल्लो. आपण भारीच एक वड मनीस म्हणून तो सांगून आसलो. तो आपूण वड म्हूण सांगता. हांगा कोणाक वड म्हूण सांगता आमी? हांगा आमी असले कोणी वड न्ही. आमी पुरा ल्हान किडे. वड कोण? वर्त कोण? श्रेष्ठ कोण? ऊस उबारला कोणाक? जैतेवंत कोण? महिमेवंत कोण? जिवन जावन सर्गा गेला कोण? हां तुमकां बरें कळीत आसा. आणि चढून 4 सीझन ताच्या फाटल्यान ताच्या फाटल्यान असेल. हांगा कोणाच्या फाटल्यान आसात तुमी? म्हज्या फाटल्यान आसले हांव येता आनी तुमी येतात. तुमच्या पयलीं हांव गेलो जाल्यार म्हज्या फाटल्यान आसल्या तुमी म्हज्या सांगता तुमी येतात. कोणा फाटल्यान? सोम्याच्या फाटल्यान आसा जाल्यार कोणी येवन दीत कोणी वचून दीत तुमकां कोणी कांय करूं शकना. पूण ताका लागड काडतस ताच्या फाटला देवार सगळे शिंपडले. ताचे फाटलावदार शिंपडले. जेजूचे फाटलावदार? जेजूचे फाटलावदार केदिंकस ताचो फाटलाव करचे. ह्या फुडें हे दोळ केला जायत त्यांनी आनी मुखार करतले आनी करनूच आसतले. भिये नाकात. आणि सगळे नाच जाले. नासले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नावाचो एक गालिलेकार उठलो. थियोदास एकलो उठलो. आता जुदास उठलो. वो जेजू विकृत केल्लो जुदास न्ही. ताणें जायते जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले. आनी आपणा फाटल्यान वाडली. हें केदाय मोतीव आसाचे खंयचे 7th आसल्या हर एकल्याक आपणा थंय ओडचे न्ही कोणाक. ताकाय जिवीशी मारलो आणि ताच्या फाटलावदारी दिक्कापाल जाले. परत्यान सांगलें जेजू पळयता लोकांच्या जम्याक कोणा सरशी येवचे? आपणा सरशी येवचे. वय मग महात्मे मार्कस सुवांजेला वचो 3:14 सांगता आपणा सांगत आसच्या खातीर न्ही कोणा सांगत. या मार्क 3:14 आपणा सांगत आसच्या खातीर आपणा सांगत आसच्या खातीर आणि सुवार्थ परगट करच्या खातीर ताणें 12 जण तूं विंचले. हांगा साबेंत न्ही धर्मांत न्ही खंयच्याय सेवकाच्या हातांत न्ही तूं सोम्याच्या हातांत आसाय सोम्या आसा जाल्यार कोणी तुका ताजें विंगड करूंक शकचो ना. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातार वेगळो करूंक शकतलो शकतलो शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक. जुदास आलो ताच्या फाटलावदार गेले सोडून गेले. पूण आणि आता हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सोदता ते हे ह्या मनशातान अलग रावा अलग रावा. आणि तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा ही काम मनशाचे वय जाल्यार ते भंगून वेतले. भोंगून वयतले. पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाच करून तुमचे निमती जावचे ना. देखून हें काम देवाचें काम जाल्यार देवान तांकां विंचलां जाल्यार देवाच्या हातांत तें आसा जाल्यार कोणाय वरवीं कांय करूंक जावचें ना. तेव्हा जेजून म्हणाले म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. वय मग आमी जेजूच्या एकवटांत आसा आनी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या हातांत घेतलां तर ताणें आमकां विंचून काडलां न्ही गी. आमी देवाचें उतर सांगता न्ही गी जॉन 15:16 कितें म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां तर कितें जाता? तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां हांवें तुमकां विंचून विंचून काडलां. तुम्ही भायर सर वचून फोळ दिजय. देखून धर्मान म्हाका विंचून काडूंक ना संस्थेन म्हाका विंचून काडूंक ना वडिलांनी म्हाका विंचून काडूंक ना तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. कोणें म्हाका विंचून काडलां? विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडा तुजे केला. विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडा तुजे. आतां निमाणे 42 वोल्ड वास तेदा तुमकां समजता निमाणे 42 वोल्ड. आणि दिसान दीस देवळांत आणि घरान घर वचून जेजू क्रिस्त 12 जालीं बोरली म्हण वडो तुमी आयकलें. आतां हे 12 जण देवाचे जेजूचे शिश्य कितें करतात? दिसान दीस देवाळाक ते वेतात आणि घरान घर वचून घरांक ते वेतात. जेजूस क्रिस्त म्हणली आनी बरी जेजूस खबर क्रिस्त म्हणून बरी खबर परगट सगळ्या करचे पवित्र काम. पुस्तकांतली बरी खबर पोरण्या तेस्तामेंतांतली नव्या तेस्तामेंतांतली बरी खबर आनी पयल्या 5 बुकांनी असलो सर सत्यांश म्हणटा स्वताचो सारांश घेवन ते वेतात. परगट करचे काम ते करीत रावले. परगट करचें काम ते करीत रावले. देखून भाव भयणी माने आज आमकांय देवान विंचून काडलां. देखून या बाबा रोहाना सांगता आनी वेलिडा सांगता आज हे मागणी हांव तुमच्या मुखार दवरून खुशी व्हरता. तिक्के दोळ्या दांपा आनी चीत दिया हें मागणें जावं दी तांकां मात्र आनी आमकां सर्वांक देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं देखून ह्या फुडां कणवळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें मोवाळ्याचें आनी सोंसणिकाचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका सोंसून व्हरा आनी एकामेका दुसरो कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. तुमी दितात त्या बॉक्सान हें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बॉक्सान बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुना प्रास तुमचे थंय आसूं मोग.
मोग हे शेगून संपूर्ण करता आणि ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एका कुडीचे सांदे तुम्ही जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुम्ही जाया. क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरें जन्मान एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. ह्या फुडां किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नामी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक तुमी अर्गां दिया. वयेंस जिवीत आमकां सर्वांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Kami Bapa punya wenaji Bekti sahabat pitari Kami mau gaji Kami kasasi berbeda Jadi diamji Swisar karan pawan Bentoni amji Swisar karan pawan Kari diamji Moga seluruh kasang Tuka bedongci Sergeja Jari Berjadi amci Kurpadi Jiuja Jini mogaji. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपतवेदार देव बापा मानता तसलन जावं म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या नित्यतेच्या दावास सर्विस सर्गींच्या भोवमोगाळा बापास खरेंच तुझ्या उतरावर तुवें आमकां एकवटायलाय. मात्र सर्गींच्या खानांत त्या जेवणांत तुवें आमकां भागीदार केलाय. आनी सदांच खान ह्या संवसारांत आसतना सेवन त्या सर्गींच्या राजधांतीत त्या सर्गींच्या जेवणांत भागीदार जावंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदूतन ससनाच्या देवा सर्व कळणी सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडूनच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर हांव खार मरीचे उदर ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडा पेंग केलें. औषधाने तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन कस तळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस परतो स्वर्गानी संसार भरा तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मना सोसूंक पेचात आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोट तुमचे पसोती समर्पणची.
तेचपरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेस घेत आणि आणले पिये आता म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या बक्षाने मेलच्या तुमचे पसवत आणि समेस मनशापासून ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगटूया Jesu जीवन झाला Jesu बापा आजूच्या मरना स्वतःचे पुनः जिवंतपण मी भक्तीपण उडास करता उजवीत असुंडे सर्वांची काल्स तुका मी समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार कसवतेला आमकां समेस तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पयस बस म्हणजे देव पर जसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मी सोडून दामोळ कल्ल्या बावट सवय आमचे बावट गट तिरक त्याचे कोटांत आमी जी शंकर त्याचं उजवाडांत आमी सला शंकर त्याचं दैविक प्रिती मोगांत सदन समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं भरोसा धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा बहिणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इच्छा गतीन मेल्ल्या समेस तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां मरे देवाची मे सांगते बगेन धर्म तुतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर पद वेदार भापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या शिकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुदाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सर ताच्या कोड्यापानांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मारेकारकाचे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयातले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तलांक आमकां तुज्या उदार काकोळतेन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशा परमेतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे नाराज वडसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सरूंचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुम्या तुमी भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या कास म्हाका बलाकेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. Jesu तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करून लोकांक कोण रावल्या ये रे ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत Jesu तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करून लोकांक कोण रावल्या ये रे ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत ये रे ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत जीवाचे कान तूं आत्म्याचे पोषण तूं आत्मो आमचो वर्ताय दैवी जिवन तुझे कान सदा दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सदा दे आमकां
संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका लागून रावल्या ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा सासरी देवी सगळो संसार आयलो तू मनशा कोणाक दिलो तुझे कान सजावे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सजावे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका लागून रावल्या ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका लागून रावल्या ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा ये वेगी ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजा प्रार्थूया. बापा आज वर्त संतोष आमकां ह्या सगळींच्या जेवणांत ह्या संवसारांत आसतना भाग घेवन तें वय भाग तुवें आमकां जोन दिला तुज्या पुत्र जेजू तें मात्रणी तुज्या उतरां वरवीं तें जिवीत तुवें आमकां जोन दिवन आज तें सुतार आमी सेवलां हेरांक की दिवंक की तुवें आमकां विसरून काडलें आमच्या सेवेत असलेल्या हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद मागता आसतना हें उतार सगळ्या संवसाराक परगट जावं दी आनी बेगीन तुजें राज ह्या संवसारांत येवं दी आनी त्या वरवीं सगळींच्या राजांत त्या जेवणांत भाग घेवंक तूं आमकां तयार कर हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरर्साचेर त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्ल्या ह्या कुटुंबांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घाल्लो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड